मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जया तुम्ही सता ताच्या एकानी जापोता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान खऱ्या एकानी देवा जाणा जया तुम्ही सता ताच्या एकानी जापोता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो मनीस जाल्यार हर एकल्याक एक सवाल आसा मेल्ल्या उपरांत कितें मेल्ल्या उपरांत कसली स्थिती गती कितें जातलें खंय पावतलें हांव कितें आसतलें हें हर एका धर्मांत आसलें हर एका मनशाची चिंता देखून ह्या विशयान कांयच समजून नासतना जियोवचे जायते आसात आनी थोडे मरून परतून जल्मतले म्हणून चिंतून जियोवचे आसात पुनर्जन्म आनी थोडे आसात हांवें आतां बरें जिवीत जियेनातल्यार आनी एका जल्मांत हांव सुणें जावन गी मनजात जावन गी जीवदाळ जावन गी मासली जावन गी आनी कितें जावन गी परतून जल्मातलो म्हणलें चिंताप आसा पण तुका आनी म्हाका आमी हो संवसार सांडिल्ल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो जीव ह्या कुडींतलो भायर गेल्ल्या उपरांत कितें जातलो खंय वेतलो खंय पावतलो हें जाणा जावचें गरजेचें देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत तशेंच देवाच्या उतरां मुखांतर हें सत आमी जाणा जावं खुशी भरया आनी जर तर मेल्ल्या उपरांत कांयच ना खावो पिवो म्हाजो मारो म्हणून तशें जियोवन आमी देवाक विरोध जावन मनमानांतलें जिवीत जियेल्या तर आनी जायतीं पातकां आमी देवा विरोध पेल्या विरोध आदरल्या तर त्या पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून सदां संवसार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पात खां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kakutka, Sumia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumia kakutka, Sumia kakutka. Sargi Adi Shakita Chaista Somsari Sarvis Kora Deva Sargin Charaya Sarvadveda Deva Bapa Amito Ka Namaskar Karta Amito Ka Devasta तुझ्या वैभवापासो आम्ही तुका वागता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या स्फोटा सौम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूतका. बापाच्या उजव्या कोसात आमचे मागणे घालून दे. नित्य पवित्र संगाती देवबापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगाळा बापा तूं जावन आसा जो आसा तो हांव म्हणलो देव देवा अब्रामाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो आनी तुका वळखल्या स तुज्या फर्जेसो तुका खऱ्या कनिसा देवाक तुज्या पुता जेजू थंय वळखून खंयसर तूं आसाय आनी खंयसर तुजो पूत तुज्या महिमेन भागीदार जाला थंयसर आमी तुज्या भुरग्यांनी आसच्या खातीर ह्या संवसारांत जीवन आसतना आमचे जिणेचें रुपांतर करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 15 वळ 1 ते 19. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 15 वळ 1 ते 19. अब्राहमा कडेन देवाचो सल्लो. ह्या गडिता उपरांत सर्वेस्पराचें उतर अब्राहमाक एका दर्शनांत आयकोंक मेळ्ळें. भियेनाका अब्राहमा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. अब्राहमान जाप दिली, देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात आनी दामस्काचो एलिएझर म्हजो दायजी जातलो. आनी अब्राहमान म्हळें, पळय तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय. म्हजो एक गरसाकोर म्हजो दायजी जातलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकोंक मेळ्ळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बागार तुजोच पूत दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मळबाग दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रां मेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेच परी तुजी संतत जातली. अब्राहमान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हें ताचें नितीवानपण म्हूण लेखोन आयलें. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पर, तुका
ह्या देशाचो दैजी करचे खातीर खालदेयाच्या वूर नगरांतलो तुका भायर हाडलो होतो. तेन्ना अब्रामान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दैजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्राहमान ह्यो म्हणजाती हाडल्यो. त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेका फूड करून दवरलीं. पूण सुकणीं ताणें कातरलीं नान. गीत येवन त्या मासा कुडक्यांचेर पडले, पूण अब्राहमान तांकां धांवडायलें. दीस दारीर पडटना अब्रामाक गाड न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो. सर्वेस्परान ताका सांगलें, हें तूं जाणा जा, तुजी संतत तिसो न्हय आसलेल्या एका देशान परकी लोकां बरी जियेतली. थंय तांकां गुलामा बरी पळयतले आनी 400 वर्सां तांकां कठिणायेन चलयतले. पूण तांकां गुलामा बरी चलयिल्ल्या लोकांची हांव झडती करतलो आनी उपरांत व्हड ग्रेस्तकाये सवे ती भायर येतली. तूं मात्र समाधानान तुज्या पुर्वजा सरशी वेतलोय. पिके म्हातारे प्रायर तुका मातयेक पायतले. 4 तकल्या उपरांत तुजी संतत हांगा पाटी येतली. तो काळ पर्यंत अमोरितांचे कोटेपण अतिरिक्त जावचें ना. दीस दारीर पडून खाळोक जालो तेन्ना एक दुवरतें आकटें आनी एक जळती सूट दिश्टीक पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, तुजे संततीक हो देश हांव दितलो. इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान न्हंय पर्यंत, म्हणजे खेनितांचो, खेनाजितांचो, खादमोनितांचो, हितीतांचो, पेरिजितांचो, रफायतांचो, अमोरितांचो, कानानगरांचो, गिरगाशितांचो, हिवितांचो आनी जेबुजितांचो देश हांव तांकां दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडतां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडतां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. व्हड विकताची गायता उपकारां वाटयता. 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 अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडतां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटां. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाखणटां. स्तुती ताची करता मोक्त सोनी आळता. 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 ताणे केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता. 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 गोड
गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 कालते पोणी दिबेर पडोन सोम्याक न मान करता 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणता पिलिप्पिगरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 17 21 अध्याय 4 वाक्य 1 बाबा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी दवरूंक शिका कारण हाचे पयलीं हांवें साबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडोवन परत्यान तेंच सांगता जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतात नास तांची अंत्यावस्था म्हणीत तांचे पोटच तांचो देव लोजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बाडाय उलयतात संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन येवचो आसा त्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा सर वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले आपल्या पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करण ती आपले महिमे बरीत कुडीच्या स्वरुपायक तो हाडटालो देखून म्हज्या आती मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लाल येता तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट मोगाचे न्हू सोम्या थंय तीर रावा देवाचे उतारे देवाचे वड उपकार हालेलुया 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 उतर तुझे सोम्या दिवो मोज्या मेटा प्रकाश मागोन मोज्या दिसपट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 9 वळ 28 तावन 30 आनी 6 पर्यंत लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 9 वर्सेस 28 to 36 जेजूचें रुपांतर इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एका दोंगराक गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें ताचें वस्तूर परजळीत
दोवें जालें आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले ते मोइजे आनी एलिया ते महिमेन बरोवन परत जळटले ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मंडळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले आनी पेद्रू आनी ताचे संगाती न्हिदेन पिकल्ले पूण ते जागे जातास जेजूचो वैभव आनी ताच्या सांगता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमी हांगा आसलेलें बरें आमी 3 तंबू मारया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेनासलो अशें तो उलोवन आसतनाच एका कुपान येवन तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले तो त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो ओ म्हजो पूत आमी विसरून काडलेलो ताका आयका हो ताळो तमतास थंय जेजू एकलोच आसलो शिसांनी हो गुटो सांबाळलो आनी आपणें देखलेलें संगती विशयांत तांणी कोणाकच कितें सांगलें ना देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता आमी जाल्यार सर्गींचे नागारीक आमी जाल्यार सर्गींचे नागारीक तें सिटीजनशीप थंय नागारीक जावन जिवंक संवसारांत आसतना कितें करी जाय म्हणून जनां जावं कुशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान एकल्याची बायल मेली आनी तिका ताणें समाधीन ते दवरून घरा पावतना शिरंदेरचो पावस खंय जगला आनी घडघडो खंय दादा मनीस वयर पळोवन म्हणटा गो भोवशा वयर पावली दिसता भोवशा वयर कित्याक हांगाय घडघडो संवसारांत जियेत आनी जगला न्ही वयर गेल्ल्या उपरांत देखून तूं उगडापांच्या बुकांत स्वर 12:07 सांगता न्ही सर्गार एक झूज सुरू जालें म्हणून उगडापांचो बुक 12 आनी 7 उपरांत सरकार एक झूज सुरू जालें सर्गार एक झूज सुरू जालें सरकार झूज आसा गे आसलें एका काळार आनी आसा गे ते लढाय आसा गे झगडे आसा गे दुस्मान काय आसा गे फारीकपण घेवंक आसा गे देखून साहस भाव भयणीनो आमी संवसारांत आसा वय मेल्लीं खंय आसात सिमिस्त्रींत आसात आमी संवसारांत आसा मेल्लीं खंय आसात सगळीं विश्वांत आसात गे कीर्तन 115 वळ 20 कितें सांगता आनी वळ 17 भोवशी कीर्तन 100 आनी 115 आनी वळ 17 मरून गेल्यान ती फोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकनात ती खंय आसात मेल्ली मरून गेल्यान ती फोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सकनात आतां मरून गेल्यान ती कुडीन मेल्ली न्ही कुडीन मेल्ली हें न्ही ती पोंडांत कुसोन गेल्यात माती जावन गेल्यात कोण आत्म्यान मेल्यांत ती सरस्वतीची स्तुती करूंक सकनात एका काळार आमी मेल्ले हांव म्हणटा देवाचें उतर एफेसकारां पयलें पत्रां 2 वळ 1 आनी 2 एका काळार आमी मेल्ले हांव खंय ऐका तुमच्या अप्रथा आनी पातका वरवीं एक काल्यार तुमी मेल्ल्यात एका काळार आमी मेल्ले हांव खंय हें कोणाक उगड आसा ना ह्या मोरण्या विशयान कोणाक उगड आसा ना सगळ्यांनी भियोवचें कुडीच्या मोरणाक हाज्या पयलीं हांवें सांगलां मोरतलो हो देखलो चिंता खंय सत्ता मेले ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು म्हणून हांव मेल्यार म्हज्या बायलेची भुरग्याची गत कितें जायत म्हणून सत्ता मेले ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ गती ಏನಾಗಬಹುದು म्हणून हर एकल्यान चिंतचें खंय म्हळ्यार हांव मेल्यार म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या संस्थ्याक म्हज्या समाजाक म्हज्या सांगत आसलेल्यान
ತಂಚಿಕಂತ ನಿಂಗೆ ಹಾಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಉತ್ತಮ म्हणटात. तशें चिंचा बदलाक म्हज्या बायलेची गत कितें, भुरग्यांची गत कितें, म्हज्या घराची कुटुंबाची गत कितें म्हूण चिंचा बदलाक मेल्ल्या उपरांत म्हजी गत कितें म्हूण चिंचें सट बरें. आज हें गरजेचें. तूं आनी हांव आमी तयार आसांव म्हणून. जायते जाणां मरोंक तयार नात, पूण पातकांत मरोंक तयार आसात. जायते जाणां कुडींत मरोंक तयार नात, आत्म्यांत मरोंक तयार आसात. सारकें चिंतून पळया. पाताक आदार आत्मो ना जाल्यार वडना, पूण कूड सांबाळीची. आज भाव भयणीनो आमकां एक बरवसो आयच्या वाचपांनी तुका आनी म्हाका आमकां एक बरवसो आसा. सदां काळ उरच्या बाळच्या जिविता विशयांत. तुज्या आनी म्हजें आमचें पयन हांगासर सोंपना, हांगासर सुरू जाता. म्हज्या एका कंतरांत हांवें गायलां न्ही, अदेव तुका या संवसार, अदेव तुका म्हज्या घरा, अदेव तुका कारबारा, अदेव तुका दळबारा, अदेव आदेव सार. काबार जालें जिवीत म्हजें, सुरू जालें पयन म्हजें, व्हरूंक ना म्हजें सवें, जोडूंक ना हांगा हांवें. आदेव आदेव आदेव. ती उडोली बाबा विजयन तो उडास काडलो. ಮೇಲೆ ಇರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ म्हणून. स्ವಂತ घरांत रावतेल्यांक वचोंक आसा, भाड्याच्या घरांत रावतेल्यांक वचोंक आसा, घर नातलेल्यांक वचोंक आसा, आसा की ना? जाल्यार आमकां कंत संवसाराची. आमकां कंत संवसारांत रावची. आतां एखादा देवान चॉयस दिल्यार कोणाक हांगा संवसारांतूच रावंक जाय म्हळ्यार कोण नाका म्हणटा. देखून तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत तात्कालीक क्षणीक. वडील सांगलें न्ही, यात्रीक यात्रीक सर्व आमी यात्रीक, पयनार पयनार आसांव पयना, जल्मल्याव जेयल्याव देस रात वावुरल्याव, संवसार सोडून वेतेल्याव एक देस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसांव पयनार, मोल्याव जेयल्याव देस रात वावुरल्याव, संवसार सोडून वेतेल्याव एक दीस. पण ह्याच्या शुभ वर्तमानांत परते वस्त रेती वेळार हांवें रिती सुरू केल्ली त्यास म्हळ्यार त्या नियाळांत जेजू हांकां तेगांक सांगाता घेता आनी म्हणटा ये रे म्हणून. जेजू पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक सांगता ये यार रे म्हज्या फाटल्यान. खंय खंय? ताबोर खंय गाद्यांत गे, तोटांत गे, बेटांत गे, दर्याच्या तेडीर गे, ताबोर गुड्यार. ताबोर गुड्यार पर्वत दोंगर. आनी कुशेन गेले गे, कुशेन गेले. हाका वचोंक जाय वचोन आमकां घाले वो ये म्हणटा फाटल्यान. चडचें कोणें पुरासान कोणाक. हांगा ही परवस्ते रेतीर जाली. तेगी बहिणी अमेरिकांतून आयिल्ली आनी एकली बहीण आमची हांगा आसा, आजी आसा, युकेंतून आयिल्ल्या. आनी जायतीं जाणां होन्नावरांतून आयिल्लीं आनी थोडीं सिद्धापुरांतून आयिल्लीं. येताना येवंक नाका, येताना हांगा येवंक नाका, जाय गे नाका गे म्हणून. कित्याक म्हणलें पुरासान हे 5 दीस कशे काडचे.
मोबायल वापरिनासतना आमचे सदांचे काम करिनासतना आमकां जाय जाल्यार खावंक जेवंक मेळनासल्यार जाय जाल्यार न्हेसोंक जायनासल्यार आमकां खंय वचूंक आसा थंय वचूंक आमकां सोडनासल्यार अशें म्हणटान पयले फावटी जालां 31 वर्सांच्या ह्या म्हज्या 7th पयले फावटी जालां इनारी लिंगा दिसा हांव पळयता 14 जण दादले आसतल्या कडेन 13 जण आसात एकलो लिपला हुशार ना गी म्हळें हांवें एकलो हांगा दादलो मनीस दिसना खंय गेला ताजी बायल आसली तो गेला अरे खंय गेला तो घरा गेला अरे घरा गेला कित्याक ताका फोन आयलो कोण आयलो फोन आयलो आनी गेला सांगूंक ना म्हाका सांगला बायल म्हणटा बायलेक सांगून पूण आमकां खबर आसना पयले फावटी जावचें पूण उरलें पुराय हे 5 दिसांची रेती जाल्या उपरांत म्हजे कडेन येवन म्हणटा आमकां वचोंक नाका फादर आमकां वचोंक नाका फादर वचोंक नाका फादर म्हणटात मात्र न्ही वेगीस येवच्या म्हयन्यात म्हजी बायल टिचर फादर थंय आपोवन हाडटा फादर येताना येवंक नाका पुरासान या अलसाय उपगोन या लांब कितें म्हणटा पयन येदो पर्यंत आमी म्हणटाले अरे कसो आमचो भाव विनय कुमटा तावन येता म्हणून पूण हे फावटी पळया न्ही की कुमटाव आनी पयस गोंयांत तावन येयल्यांत आमची भाव भयणी थंय गोंयांत मडगांव तावन भाव इनाश्यो आनी ताजी दूव आयल्या तर थंय नेरूल तावन भाव ऑर्लांडो आयला आनी आल्दोना तावन भितर आनी रुबी आयल्यान आनी ते राय हातीशीन तावन आमची फिलिपिना आनी कुटाम आयला 400 किलोमिटर तितल्या पयसा पयले फावटी येवचें न्ही जायते फावटी आयल्यान ती पूण सुरू येताना कितें बोगलें जावयेत कशें पेद्रूक जुवांक जाकोबाक बोगलें तेंच बोगलें जावं पुरो सडाचे गुडो पुरासान आसा की ना कित्याक म्हळ्यार सवाल आसा की ना जेजू म्हणटा ये अरे म्हणून सांगता वय पूण कित्याक म्हळ्यार सवाल आसा की ना आयकय आमी येताना तांकां कितले कश्ट जाल्या रे थंय वयर गेल्ल्या उपरांत थंयचो अनुभव चडल्या उपरांत ते कितें म्हणटात मागीर आयकुया पूण आतां ऐका लुकास वंजला वसवर 9 आनी 28 जेसूचे रुपांतर इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक जुआंक आनी जाकोबाक आपणा सांगाताक घेवन जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो एका दोंगराक गेलो जेजूच्या मतींत आसलें कित्याक मागणे करूंक म्हणून तुमी हांगा आयल्यात कित्याक सांगा इतल्या पयस तो सकाळी सकाळी उठून धांवन आयल्यात कित्याक मागणे करूंक म्हणून पूण शिसांक खबर ना तशें थोड्या सांगात येता जावं पुरो अरे आनी आपयलां देखून आमी आयल्या तसल्यांक उद्देश नासलेल्यांक वचोंक नाका चलोवंक नाका पुरासान आलसाय म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार सवाल पूण जेजूक तें सवाल ना पुरासान ना तुमकां हांगा पळय धांवन येतल्यांक उर्बेन धांवन येतल्यांक देवाच्या उतराची थान आनी बुकान घेवन येतल्यांक पुरासान आसता गी लांब दिसता गी सकाळीं बेगी बेगी उठाचे रेल्वे स्टेशनार वचचे आनी इतली वरां बसाचे म्हणून आसा गी मतीन आमचें मन खंय आसा आमचें ध्यान खंय आसा आमचो शेवट वयमू शेवटाचेर त्या शेवटाचेर देखून भाव भयणो संवसारी पळयनात आमचें ध्यान मन शेवटाचेर दवरता तर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिणेचो शेवट कोण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्मीक जिणेचो शेवट कोण सर्ग आवर डेस्टिनी इज हेवन संवसारांत पोर एकल्यान म्हाका एक विडियो दाखयलो कळ्ळें एक रिसॉर्ट आसा खंय द हेवन म्हणून एक रिसॉर्ट आसा ताचें नांव द हेवन खंयचोय रिसॉर्ट सर्गाक सरी करूंक जायना देखून संवसारांतले कितले काश्मीर इंडियांतलो सर्ग म्हणटात जम्मू काश्मीर आयकलां तुमी
जम्मू काश्मीर हेवानो अर्थ म्हणतात नाही. तुझा आणि म्हजो आमचो शेवट सर्ग. कित्याक सर्ग? कित्याक सर्ग? पयलें तुका आमी आयिल्ले हांव कळयता. साबार जाणांक कळीत ना. आमी आयिल्ले हांव कळयता. आमी आयिल्ले हांव कळयता न्हू. सर्गांत आवन आयिल्ले आमी. आमकां कळीत ना तितलेंच. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 1:4 सांगता आमी क्रिस्ता सवय आसले. क्रिस्त खंय आसलो मागीर पळया. एफिशियन चॅप्टर 1:4 ताचे समोर म्हणजे जेजू समोर आमी भाग्यवान हांवें आनी तुवें आमी भाग्यवान जावचे खातीर पवित्र जावचे खातीर आनी खतावीन जावचे मात्र कथावीन जावन जियोवचे खातीर संसाराचे स्थापने संसार स्थापने जावच्या पयलेंच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विंचल्यान. क्रिस्त थंय आमकां क्रिस्त खंय आसलो? खंय आसलो? शब्द मनीस जालो सर्गींत तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो शब्द मनीस जालो सर्गींत तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो. आमी भाग्यवान जावचे खातीर कथावीन जावचे खातीर पवित्र जावचे खातीर संसाराचे स्थापन जावच्या पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान. क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान. आमी ताचे सवय आसले. आनी जेजू खंय आसलो? संवसाराक येवच्या पयलें शब्द मनीस जावन संवसाराक येवच्या पयलें जेजू खंय आसलो? जुवान सुवांजेला वचप 3:13 जॉन 3:13 सर्गींत हांव देवलो सर्गींत हांव देवो न्हू आयलोलो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. खंय हांव देवलो तो तर ताचे सवय आमी आसले तर आमी खंय आसले पयलें आमकां कळीत ना भाव भयणी. ते आमच्या गमनाक ना. साबार पिटी सांगला तुजो म्हजो जीव खंय तावन आयला कोणा तावन आयला? उत्पत्ती ग्रंथा 2:7 तुजो म्हजो आमचो जीव मनीस जाल्यार एकलोसो जीव खंय तावन कोणा तावन आयला? ऐका तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. कोणाचो जिवाचो श्वास फुंकलो? कोणे फुंकलो? सर्वेस्परा देवानच फुंकलो. वय मू ताच्या नाकाच्या फुडांनी आपल्या सारक्या सोरपायेच्या मनशाक देवान रचलो. सर्गीची माती काडून मनशाक ताणें ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो. मनीसांनी जाय की जीव तरी तुजो म्हजो आमचो जीव खंय तावन आयला? ते बाप खंय आसा? आमी खंय आसल्या? कोणा समें आसल्या? हांव आनी तूं आमी बापाचो एक वांटो. तुजो जीव म्हजो जीव ताचो एक वांटो. ताच्या सारक्याचो सुरपाचो एक वांटो. देखून आमी केदाळ म्हणटा आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के और आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा. अरे तुजो जीव म्हजो जीव त्या सरस्वराचो जीव जाल्यार आमी एकामेका कोण? आमी संवसारी संबंध दवरून जियेता. निजायक आत्मीक संबंध तुजो आनी म्हजो आमचो कितें? आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे. एफेसकारांक बरोवन हांव 5:30 कितें सांगता? त्या मागलेल्या अभिषिक्त जाल्ल्या त्या लायिल्ल्या देवाचें संपूर्ण सारकें स्वरूप आपणायिल्ल्या जेजू सवें तूं आनी हांव आमी कोण? ऐका आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. भाव भयणी संवसारांत जियेत आसतना आमी ताच्या कुडीचे सांदे. न्ही सभेचे न्ही संस्थेचे न्ही ह्या धर्माचे ह्या खंयच्याय राज्याचे राष्ट्रांचे ह्या संवसाराचे न्ही. देखून आमी शिकून सुरू करच्या पयल्यान सांगलें आमी जाल्यार सर्गीचे
नागारीक. आम्ही सर्गींचे नागारीक. आम्ही ताचे कुडीचे सांदे देखून जेजून म्हणाले की म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. समजता तुमकां? हांगा जाणा जाय देवाक तुमच्या म्हणलें ती शिकोवन दिवंक सगळी शिकोवन दिवंक म्हाका वेळ पावना, 2 वरांय पावना. निमाणे आनीक गुंड्याक गुंड्याक वचत सवला सवला कित्याक तूं म्हाका म्हळ्यार सर्त कितें? सावल कोणाक दग दिता? क्रिस्ताचो एकवटलेल्याक तूं दग दितना तूं कोणाक दग दिताय? क्रिस्ताचो तूं एकवटतना कोणासो तूं एकवटलाय? गॅलेशियन चॅप्टर 2 वर्स 20 कितें म्हणटा? क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही. क्रिस्तासवे म्हाका कुर्सायला कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही. बगार क्रिस्त मुजे थंय जियेता. क्रिस्त मुजे थंय जियेता. पळय की भाव म्हणून ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर ती स्वता तूं जाणा जाताय तर आमी कुडीचे गुलाम जायना, बदलाक आमी आत्मीक एकवट जोडूंक शकता. आमी केदाळ देवाची भुरगीं जाता. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. वय रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14. रोमन्स 8:14. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आतां देवाचो आत्मो म्हळ्यार कोण? पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो कोण? देवाचो आत्मो. वय देवाचो तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां वय तुजे ते म्हजे ते आमचे ते जियेता. वय जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं? देवाची भुरगीं. आमी कोणाचो एकवटता? तेच पवित्र आत्मा आमचे थंय ना, अशुद्ध आत्मा खोटो आत्मा आमचे थंय आसा जाल्यार कोणाचो आमी एकवटता? पाता करतात तो काल देवसार असो म्हण आयकला वय मात जेजू म्हणटा न्ही त्या फारिजेवांक देवसाराची पिळगी तुमी म्हणून. जुवांचो वांजेला वचून 8 वर्स 40 आनी 4. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44. देवसाराची पिळगी तुमी. कित्याक देवसाराची पिळगी तुमी? तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी. ताज्या अपेक्षा प्रमाणे ताजी खुशी तुमी पाळटा, ताज्यो वाटो तुमी चलतात. देखून देवसाची पिळगी म्हणटा. हांव आनी तूं देवाच्या अपेक्षा प्रमाणे चलता, ताज्या उतरां प्रमाणे चलता, ताजे उपादेश पाळून चलता, ताजी खुशी पाळून चलता, तर आमी कोणाची भुरगीं? आनी केदाळ साथ दे तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार पाळूंक. देवाचो पवित्र आत्मो आमचे तें आसल्यार मात्र ना जाल्यार साथ दिना. देखून भाव भयणीनो आज सारकें समजून घेया. आमी खंय परदेशी न्ही विदेशी न्ही. देखून तातूंत अर्थ आसा मेलिरुदू नम्मा मने इलिरुदू. ह्या संवसारांत आमी यात्रीक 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 आमी सर्व जावन आसा. बासयल्या गांवाक पयन करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय यात्रीक आमी सर्व जावन आसा. बसयल्या गांवाक पयन करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. पण आमी त्या शेवटाक त्या ससण्याच्या जिविताक आमकां आमी तयार करच्या बदला आमी बिजी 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 ह्या संवसारांत ह्या नासवन वेच्याचो जिविताक तयार करनासता. देखून जावं बरो वेताना पेद्रूक ह्या जुवांक तांणी बरोवना न्ही. पूण म्हज्या कंतारान तुमी आयकला पेद्रू जुवांव जाकोबू मेळून जेजूक देवें गेले ते सोलून, ताबर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबर गोड्यार सोडून गेले ते. पेद्रू जुवांव जाकोबू मेळून जेजू संगी गेले ते सोलून, ताबर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबर गोड्यार सोडून गेले. जावं बरो पुरपुरून पुरपुरून ह्या पुरपुरोंक ताका जेजू आसा न्ही ना कुशेन मनांतच दुरसोन. आनी गेले गेले पूण जेजू गेलो कितें मागणें करूंक म्हणून वय आनी जेजू जेसेमानी म्हळ्यान मागताना एक कितें करनासले आनी हांगा कितें करनासलें मागीर कळटा तुमकां. हांगा तें करनासलें. ताबर गुड्यार जेजू सांग आतां गेल्ल्या वेळार तेंच करनासलें मागीर तुमकां वाचूंक मुखार वाचताना कळटा.
मागूंक न्हय करूंक म्हणून तो दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारखे बदलले. पळय, तो मागण्यार आसलो, उरलेले मागण्यार नासले. तूं मागण्यार आसाय, तुजे मुखामळ परजळटा. हाजे पयलीं सत्य दाखले हांवें तुमकां दिल्या तेंगी. ताजो वालोरान धाकटो भुरगो आसतना ताज्या आवय शांत तसो सांगता. सदांय ताज्या आवय हाका धाकटुल्या भुरग्याक इगर्जेक व्हरतली खंय, साक्रामेंता मुखार ती दिंबेर पडोवन साक्रामेंताच्या पळोवन साबेरनाक पळोवन मागतली खंय. आनी वो चिंतलो थंय कोण आसा म्हणी पळयता, थंय कोण आसा म्हणी पळयता. आवयन पळयल्या बरी तोय पळयतालो खंय, ती कोणी दिसना ताका, तुमकांय कोणी दिसना. हांगा आराधना वेळार हांगा साक्रामेंत दवरलेलो थोड्यांक सूर्यो दिसता, पण मोडूल्लो उंडो, बेटयल्ली कूड, वारयल्ली रगत ते मतीक येना. सभाजाने मागण्याक आयिल्ले आनी हांगा हांवें सांगलां थंय सूर्यो दवर नमस्कार करतात. सूर्यो न्ही भाव भयणीनो, सूर्यो खाली एक सूचन मात्र. आमी कित्याक घेता जेजो जोमो घासो सूर्यो म्हणल्यार अर्थ कितें? जेजो मोजो शांतीचो दर्यो म्हणल्यार अर्थ कितें? सूर्याच्या परजळा प्रासाचो मोग आसो परजळ चड. उदकाच्या दर्यावनी ओडू शांतीचो ताजो सागर, कित्याक तो शांतीचो कुंवार. आज मागणें करूंक आमी वी हॅव टू गो बियॉन्ड म्हणटा आमी. खाली दोळ्यांनी पळोवन न्ही, आत्मीक दोळ्यांनी पळयचे आमी. गो बियॉन्ड द सिंबल. खुर्सा पाटलो उजवाड, खुर्साचो उजवाड, खुर्सा पाटलो. मागणें करतना कितें जालें? ताच्या मुखामळाचे सारखे बदलले. मुखामळाचे सारखे बदलले. हांगाय वालोरांची आवय मागणें करतना थाप्यान नाकालान कोणी दिसनातली खंय तिका, आकाय दिसनातली, पूण गुवन तिजे मुखामळ पळयतना तिच्या मुखामळाचेर परजळ ताणें पळयलो खंय. ते देवा कडेन मागतना भावार्थान बरशें पातें विश्वासपणान मागतना तिच्या मुखामळाचेर प्रकाश. आमी नव्या वर्सा बेसांव दितना कितें म्हणटा? गणनशास्त्र अवस्वर 22 आनी ओळ सोगी ऐका 22 या थंय मागीर तुज्या मुखामळाचो प्रकाश ती मात वळ वास. गणनशास्त्र अवस्वर 6 आनी ओळ 22 तावन. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 22 तावन. सर्वेस्पोरान मोइसेक म्हणलें आरोनाकडे आनी ताच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायलीतांक हे परी आशीर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा. कितें सांगा? सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं. सर्वेस्पोर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पोर तुका सांबाळू. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. परजळ तुजेर फांको. सर्वेस्पोर उजवाड. देव म्हळ्यार कोण? जॉन चॅप्टर 1 and verse 5 कितें म्हणटा? जोहांचें पयलें पत्र 1:5 कितें म्हणटा? देव म्हळ्यार कोण? आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हणल्यार उजवाड. देव म्हळ्यार आनी हांगा कितें वाचलें? सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आनी केदाळ फांगता? तुमकां आनी थोडे दाखले दिता. उगड्या पंच्या बुकांत अवस्वर 21 आनी ओळ 22. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 22. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना. खंय सरगार पळय ऐका, खंय सरी देवाळ ना, टेंपलो ना. कित्याक? सरपदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळिस्ताचे देवाळ. देवूस आनी ताची शेळिस्त देवाळ शहरांत सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरजत ना. कित्याक देवाची महिमा ताचो उजवाड. देवाची महिमा तुझ्या परजळाची जाल्यार कितें करीचें म्हणून मागीर ऐका. ताच्या उपरांत अवस्वर 22 ओळी 1 आनी उपरांत 5. रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 1 आनी उपरांत 5. तेतवा देवदूतान म्हाका जिविताची उदकाची न्हंय दाखयली. स्फटिका बरी जळजळतली.
आनी मागीर हांगा जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार तुमकां पळोवंक मेळटलें अंग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत अंग वस्तरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रासनीतळ धवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रासनीत ती न्हय कशी स्फटिका बरी जळजळतली आनी 5वी ओळ थंय रातच आसची ना रात म्हणली ना तांकां दिव्यासो वा सुर्यासो उजवाडस गरज आसचो ना दिव्यासो उजवाडी नाका सुर्यासो उजवाडी ताची गरज आसची ना कित्याक सर्वेस्पर देवस तांचो उजवाड जातलो आनी मागणे करतना भाव म्हणे सर्वेस्पर देवस जातलो तुजो म्हजो आमचो उजवाड तूं आनी हांव खरेंच मागणें करता जाल्यार सर्वेस्पर जातलो तुज्या मुखा मळाचो परजळ उजवाड एक्झोडस 34:29 थंय सिनाय पर्वतार सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं कशें ताजो परजळटलें ताजे मुखा मळा एका मैजेचें एक्झोडस चॅप्टर 34:29-30 मोइजे सल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देवन ताना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळतली पळय कितें वडोली भावान सांगलें हांगा तुमकां स्तुती गायना चलोवन वरतना बाबा रिक्साना सांगलें मागणे म्हळ्यार खंय वेळ मेळटना इल्लो मागणे न्ही हो जाय जाल्यार मात मागणे न्ही निरंतर कळनासतना आनी हांगा देवाचे उतार म्हणटा सर्वेस्परा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळतली मुखामळाची कात परजळतली केदाळ परजळतली सर्वेस्परा कडेन उलयलेले वरवीं सर्वेस्परा कडेन उलोवचें म्हळ्यार कितें तो उलयतना आयकोचें तूं उलयतना तो आयकता मागणें म्हळ्यार कितें मागणें म्हळ्यार खाली आमी ऑर्डर दिवचें न्ही हें कर तें कर हें दी तें दी हाका पळय ताका व्हर म्हण आमी ऑर्डर दिवचें न्ही जेन्ना ताका आमी आयकता मरये बरी जेजूच्या पांया तळा बसून ताका आयकल्ल्या उपरांत ताजे उतार आयकल्ल्या उपरांत जेन्ना आमी उलयता तो आयकता थंय बावट तुत्मान जाता संदेश आयकल्ल्या वरी बावट तुत्मान जाता वय मू आनी संदेश कोणा विशयांत जेजू विशयांत तो संदेश तुवें चड आनी चड आयकतना बावट तुप जाता आनी आपशेन तूं तुजे मागणे सुरू जाता आनी सुफळ जाता बावार्थ नासतना मागल्यार पुरा मंगाण्यंत मागीर नाटक तें काल भयण आयिल्लें पळयलें तुमी दिप्तीक थंय तायशूच्या भायर आसा तें हांवें विचारलें तूं ना थंय जेजू आसा हांव हांगा भायर रावन मागोंत आसा म्हणटा थंय गेल्यार तो म्हाका पळयता थंय जेजू आसा ताच्या सांगाता आनी ताच्या तोंडार परजळ पळयल्यो तुमी फाटल्या 3 हप्त्यांत हांव न्हू थंय दुबयंत आस्पत्र्यो जाल्यो थंय मागीर एर ॲम्ब्युलन्स जालें तें हाडचें जालें हांगा आमच्या भयणी लिजा मुखांतर तें पुराय अरेंजमेंट पुराय जालें आतां एका हप्त्यांत म्हण येता ते MICUंत आसा तो भाऊ वेंटिलेटरार त्या परिस्थितीन ती ताच्या सांगाता पोतीन आसा थंयसर रावन दुकान गळोवच्या बदलाक थंयसर रावन बेजारान कंती नासच्या बदलाक उलयता ते सगळ्या म्हणटा म्हजो जेजू आसा जेजू ते जेजूक धरना आसा ताच्या तोंडार एक परजळ पळयलें तुमी ह्या खांता वेळार ह्या कश्टा वेळार ह्या पिडेन जाल्यार आनी हांगा पळय आनी आतां कितें आयकलें जेजू थंय मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारके बदलले मुखामळाचे सारके बदलले आनी ताचे वस्तूर परजळीत धवे जाले पळय न्ही ताचे वस्तूर धवें जालें परजळीत जालें देखून सांगलें हांग वस्तूर परजळीत सगळो जागो सॉरी हांग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रासनीतळ धवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रासनीतळ राजा पयलें सबार पुटी हांवें सांगलां बेजार करनाकात तोंडां पळयतनाच कळटा आमी कितले समियाच्या एकवटांत आसा म्हणून तूं सावळो जाल्यार न्ही तें पडी न्ही तूं सावळो तूं काळो ह्या काळान तूं गोरें तें न्ही तें लेखाक येना
2 हप्त्या पयलें पामेला म्हणलें एकलें हांगा भयण आयिल्लें तिका खाणी येवन आनी एकली भयण आयिल्ली सुमारपटी आयल्या पामेला ती हांगा थावन थांजानिया थावन कॅन्सर पिड्यान ती वळवळटा पूण हांगा मंगळुरांत ती ट्रिटमेंट घेता ती आफ्रिकान पळयतना कळटा पूण तिका मेळ्ळा ते तुमी हांव मेळ्ळा हरेपुटी मेळ्ळा कॅन्सर पिड्यान वळवळटा जाल्यार तिच्या तोंडार एक पर्स जळकी जितलो तूं सरस्पराच्या एकवटांत आसाय सरस्पर म्हळ्यार कोण उजवाड उजवाड देव म्हळ्यार कोण उजवाड आनी त्या जितलो तूं त्या उजवाडांत आसाय तितलो तुजें तोंड पर्स जळटा किर्तन 34:5 Psalm 34:5 Psalm 34:5 ताचेर नदर लाया ताचेर तुमची दिश्ट दवरा ह्या नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले मुखामोळ परजळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना लज बगची गरज ना थंय कशें तशें हांगा भाव भयण थंय कशें तशें सांगा थंय कशें बेंबेरांत ना सर्गार हजार कंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शेडा येवची ना तुका वयल्या बेंबेरांत ना सर्गार हजार कंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शेडा येवची ना तुका वयल्या मळबार देखून आज आमी सकयल पळोवन धरणीक पळोवन आमी धरणीक पोंडांत वेता देखून किर्तन 120 कितें सांगता पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय उबारता किर्तन 120 वर्ड 1 पर्वतांचेर पर्वताचेर म्हणजे खंयच्या पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर म्हणजे सर्वेस्पराचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय थावन येता म्हजो आदार खंय थावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार सरस्पर थावन येता म्हजो आदार सरस्पर खंय आसा सरस्पर देव खंय आसा देवाच्या उतरा मुखांतर आमी आयकुया माता वांजेला वसवर 6 आनी 9 जेजून शिकयलां तें आमच्या बापा म्हणलें मागणें मॅथ्यू चॅप्टर 6:9 तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा कुवेटच्या सर्गींच्या जर्मनीच्या अमेरिकाच्या दुबयच्या कतारच्या तरी बाप खंय आसा सर्गींच्या सर्गार आसा किर्तन 115 वर्ड 2 आनी 3 ऐका तुमचो देव खंय आसा म्हण राष्ट्रांनी कित्याक विचारचें म्हणटा देवाचें उतर ऐका किर्तन 115 वर्ड 2 आनी 3 तुमचो देव खंय आसा तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे आमचो देव सर्गार आसा सर्गार आसा देव खंय आसा सर्गार आसा जेजू खंय आसा जेजू सर्गार आसा एक्ट्स चॅप्टर 1 and verse 10 and 11 ऐका तो सर्गाक सोडून गेलो म्हणटा देवाचें उतर एक्ट्स चॅप्टर 1 and verse 10 and 11 अशें सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाक दिश्ट लावन आसतना तांची दिश्ट खंय आसा दर्याचेर ना मळबाचेर आसा आसतना धवे वस्तू नेसलेले दोग जाण एकाच सणे तांचे सरशी उबे जाले ते म्हणाले गलिलेच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात कित्याक तुमी वयर पळोवन उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखोवन वेला तो जेजू वयर उबोवन वेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गार सोडून वेताना ताका सर्गार सोडून वेतालो पळयला तसोच परत्यान येतलो तरी खंय गेला जेजू जेजू सरकार आसा बापाच्या उजव्याक आसा जुवांस वांजेला वसवे एक वळ 18 सांगता पळय देव आनीक आमकां दाखले दिवनूच आसा जुवांस वांजेला वसवे एक वळ 18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या तरी खंय आसा जेजू बापाच्या आनी बाप खंय आसा सर्गार आसा आनी जेजू खंय सोडून गेला सर्गार सोडून गेला
बापाच्या उजव्याक तो ताज्या महिमेन भागीदार जावन सरगार आसा. ह्या लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 24 आनी 50 आनी 51. लूक 24:50 and 51. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यान आपोवन वन गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आनी आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे थावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गाक उबान व्हेलो. सर्गाक उबान व्हेलो. ते जेजू खंय आसा? बाप खंय आसा? सरकार आसा. दोगी खंय आसा? ते तरी आमकां खंय वचूंक आसा? खंय वचूंक आसा? खंयसर आम आसा थंयसर तुमी आसच्याक म्हणालो जेजू. जुवांस वांजेला वचो 14:2 and 3. John 14:2 and 3. म्हज्या बापाच्या घरांत म्हळ्यार सरगार जायती कुडां आसात. नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव आतां वचून संवसारांत आसतना सांगलें उतार गेला गिना पाटी येता गिना आपोवन व्हरूंक येता गिना मागीर खंय आपोवन व्हरता तुका आनी म्हाका येवन खंय आपोवन व्हरता तें सारकें का देखून तो हेरां बरी जायनाका तर संवसारी मनशां बरी खावन पिवन माजा मारन जालें दुळीक खावंक फाटी वेता म्हणून. देखून हांगासर तुमकां देवाचें उतर कित्याक एक दिवचें हें तुमकां तयार करच्याक बापाच्या घरा वचूंक. आमी सर्वांनी जेजूच्या सांगाता आसोन खंयसर जेजू आसा थंयसर वचोंक आनी रावोंक आनी थंयसर ससनाच्या ससनाक ताजी स्तुती करूंक सेवा करूंक. देखून जेजू कितें म्हणालो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव आसतलो थंयसर. खंय आसा उडास? खंय आसा? हांव आसतलो थंयसर तरी खंय तरी आमकां खंय वचूंक आसा? हांव आसतलो थंयसर तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो. कोण व्हरतलो? साबर आसात कुडां बापाच्या घरा सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गेच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. साबार आसात कुडां बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. संसार जीवित शाश्वत नाही तर संसार तो का कित्याक जाय. संसारी जीवित शाश्वत नाही तर संसार तो का कित्याक जाय. सरगार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरसाय. साबार आसात कुडां बापाच्या घरा आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घर. आनी थंयसर कशें आसतलें कितें जावन आसतलें हांव म्हणलें देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता. आतां पाटी आयच्या शुभ वार्ता म्हणून तो मागण्यार आसतना थंयसर कितें जालो? ताच्या मुखामळाचे सारके बदलले. मुखामळाचे सारकेंच बदललें आनी ताचे वस्तूर परसळीत धवे जाले. ताजे वस्तूर परसळीत जालें ताजे वस्तूर धवें जालें. सरगार कितें नेसले आसात? सरगार कितें नेसले आसात? उगडापण बुकावस्वर 7 and 14 कितें म्हणटा? 14 मात वास. उगडापण बुकावस्वर 7 and 14. हांवें जाप दिली हांव नेणा धन्या तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगले तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शेलयेच्या रक्तान धुल्यांत आनी धवे केल्यात. आतां धवे म्हणल्यार सो कितें अर्थ कितें? शुद्ध परिशुद्ध पवित्र भाग्यवन जावच्या वडो लायक केलें तुमी. कथावीन निष्कळंक निर्दोशी आई बावीन कथावीन
देखून सो रेव्हल्युशन 21:27 सांगता नेंगे अशुद्ध म्हणलें मेळ्ळें मेळ्ळें खंयचेंच तें भितर रिगचें ना म्हणटात. एक रेव्हल्युशन चॅप्टर 21:27 पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना, कितेंच थंयसर प्रवेश जावचें ना. बश्ट जाल्लें. भाव मनी उतार आयकल्या उपरांत आमकां आमी क्वेश्चन तयार करूंक आसा पळया. आमी बश्ट जावन नजो ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी कशें जेजूच्या एकवटांत आसूंक रावूंक जियोंक कशी बरीच अशें जेजू मागणें करनासतना तो रुपांतर जाता. पूण वो गेल्ले ते एक जाण कितें करतात आयका. आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले. तो रुपांतर जाताना ताचे पयलें कोण रुपांतर जावन सर्गाक गेल्यात ते ताचे सवे आसात. कोण ते? मोइसे आनी एलिया. देवाच्या उतरा प्रमाणे मोइसे आनी एलिया कितें करतात? दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले. संभाशण करनासात, उलोवन आसात. ते फोंडांतले उठले की रुपांतर जाल्ल्या वेळार एकामेकाक कशें मेळटात, पळयतात, उलयतात पळया बाबा. आमी चिंतनाका एकामेकाची वळख मेळना म्हूण सरकार एकामेकाची वळख मेळटा. जावं पुरो ही कितें म्हणटात ही कूड आसची ना. मागीर तुमकां आयको मेळटलें ही विनाशी कूड आसची ना पूण अविनाशी कूड. ते मागीर हांगा फाटये कुरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 15 आणि 50 आणि 50 आणि 3 ऐका. थंय तूं विनाशी आनी अविनाशी कुडी विशयांत सारकें बरयलां. 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 53. आता एक गूढ हांव तुमकां सांगता. पळया केवळ जेजू रुपांतर जाल्लो मात्र न्ही, रुपांतर जावन जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिलां आमी रुपांतर जावंक आसा जातेल्या. आनी कशें आयका. आमी सक्कड मोरची ना, आमी मरची ना, पूण आमी सक्कड रुपांतर जातेल्या. कसो जेजू रुपांतर जालो ताबोर गुड्यार. कशें मोइसे आनी एलिया रुपांतर जाल्यात ऑलरेडी. आमी मरची ना, आमी रुपांतर जातले. एक खिणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले. तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली. अविनाशी जावन आमी उठतले आनी आमी मेल्ल्या वेळार आमी जावं पुरो ही कूड विनाशी. विनाशी म्हळ्यार हाच्या पयलीं सांगला न्ही गे ते पाटी मागीर रोमन्स चॅप्टर 1:23 कितें म्हणटात. तांणी विनाशी मनशांच्या, मनजातींच्या, सुकण्याच्या, जीवदाळ्यांच्या आनी रुपण्यांनी तांणी अमर देवाची महिमा पळया. आमारपण म्हळ्यार कितें? तुजें या मासा रक्ताच्या तूं कुडींत आमारपण ना. तुजें मासा रक्ताच्या कुडीक आमारपण ना. सांगता न्हू जेजू म्हाका आनी कितें देखलयता परतून फाटी येता तर मागीर जो जवांजलांत अवस्वारी 1:13 कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 1 and verse 13 ती जल्माल्ली पळय आयका. ती जल्माल्ली न्ही रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं. मनशाच्या कुडे वरवीं ही जावन आसा तुजी म्हजी आमची कूड. ती जल्माल्ली म्हळ्यार आमी कुडीक पळोवन जाता पूण ती जल्माल्ली बगार देवा वरवीं. देवाचे वरवीं म्हळ्यार देवांतून जल्माचें म्हळ्यार कितें? देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणावचें. ताजो आत्मो तुजें तें आयल्या वेळार आमी जाता ताची जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. आत्मो सोलोन व्हरतना आमी देवाची भुरगीं. आत्मो सोलोन व्हरतना आमी सर्गीचे नागरीक. आतां फाटी वडलो आसल्या कडेन तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या, सुकण्यांच्या, मनजतींच्या आनी जीवताळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली. अमरपण जोडच्या खातीर हे नासोन वेचाक धन रावा नाकात म्हणचे हांवें. ते अमरपण जोडच्या खातीर नासोन वेची कूड जावन दी कुडीक संबंद जालें कितें जावन मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटलें तांचे पोटूच तांचो देव जाला.
आणि ताच्या पयलींची वळ आतां परतून फाटी वच तुतुरी वाजतेली तू तरी वाचतेली आणि मेल्ली मेल्ली अविनाशी जाऊन उठतेली अविनाशी जावन उठतेली आणि आम्ही सोमेस आमी समेस्त रूपांतर जातेल्या रूपांतर जातेल्या हे विनाशी कुडीन आता ऐका आम्ही सकट रूपांतर जाताना ही विनाशी कूड अविनाशी पोण वेतेली त्या कुडीन अविनाशी पोन आणि हे मोरनावंत कुडीन अमरपण निश्चिगर्स ते अमरपण ते अविनाशी कूड तुका आनी म्हाका मेळटली ती आत्मीक कूड स्पिरिच्युअल बॉडी आंजांक आसा ती कूड ती तुका आनी म्हाका मेळटली बाबा हाजे पयलीं सांगलां न्ही गे मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळा आमी कितें जातल्या मॅथ्यू 22:30 मॅथ्यू 22:30 मातेवस वंजलावस 22:30 मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली दैवीक कितें म्हणटा आत्मीक कूड आतां आमकां आंजातावन इल्लें ल्हानकन रसला वय मो Psalm 8:5-6 कितें म्हणटा किर्तनाचो बुक आवस्वर 8:5 आनी 6 तरी पूण तुवें ताका देवदूता प्रास इल्लो ल्हान केला आतां संवसारांत आसतना तुका आनी म्हाका आमकां ताणें देवदूता प्रास इल्लो ल्हानकन रसला मैमेसो आनी मानासो मुकुट ताचेर घालाय पूण एका दिसा क्रिस्ताच्या एकवटान आमी रावून चियोन ताची जाता ताच्या कुडीचे सांदे जाता जाल्यार आमकां एक दीस कितें म्हळ्यार मैमेसो कुरो राखून आसा सांबाळून सांगू ना म्हजी दावां दावलां म्हजें झुजांव झुजलां म्हजो बावडतो सांबाळला आतां म्हाका नितीवंतपणाचो मुकुट तयार करून दवरलेलो आसा आनी निमाणे दिसा कोण दितलो तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र 4 आनी 8 वास 8 आनी 9 आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा हो मुकुट तो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो सोमी म्हाका दितलो देखंत आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतो सर्गीच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो देखून दावीद रे बेश्टे म्हणना 27 कीर्तन 13वी वळ जियेतल्यांच्या देशांत हांव सरस्पराक मुखामुखी पळयतलो म्हणटा तो ऐका कीर्तन 27 आनी वळ 13 पूण हांव हे करेंच जाणा दावीद पळय न्ही सरस्पराक वळ काडलो दावीद कितें म्हणटा हांव खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो सर्वेस्पराचें बरेपण पवित्रपण भाग्यवंतपण सकट हांव पळयतलो मिस्टर न्ही सबारदानाक मिस्टर उदेवाचे उतार समजल्या मिस्टर न्ही आमी जातो एस्तेरा बरी देवाक मानवाली मेसवाली वय कितें मनीस जालो हर एकलो भियान खावचें आकांतान संवसाराक चिटकोवन आशेवन लावन न्ही कोणाची मरणाची खबर आयली म्हणटा आमकां सॅड न्यूज वय कितें पळय आमकां हर एकल्या मनीस जाल्या कोणाची मेल्ल्यांची खबर आयली म्हणटा ना दुखाची खबर पूण निजायकी जायची जे एकवटांत आसून तो हांव गेला जाल्यार बरी खबर तो म्हज्यो न्ही पयलो पावलो गी जुवांव आनी पेद्रू दोगी धांवल्ले पयलें कोण पावलो जुवांव पावलो पूण भितर वचोंक ना भितर गेल्लो कोण पेद्रू तशें थोडे पयले गेले कोण भितर वचोंक ना भायर आत कोण ना खंय आत हांव नेना देवाचे उताराचो आयकून समजून जाणा जायचे आमी भाव भयणी आतां पाटी जेजू ताका ते कोण आसात मोइसे आनी एलिया
ते महिमेन बरोवन परजळतले. हले हले ऐकले केदाळ आमी परजळता केदाळ आमी परजळता. हाज्या पयलीं आयजाया मुखांतरी तेणें सांगलां देवाची महिमा तुजेर परजळतले म्हणून. ते फाटी मागीर आयजाया 58:7-8 तुजो संबंध देवा कडेन तुजो संबंध पेल्या कडेन सरको जाताना हांगासर बरें जीवन आसतना तुजें नितीवंतपण तुज्या फुडल्यान वतलें आनी देवाची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली म्हणटा ती वळवास तेदना फांत्या परी तुमचो उसवाट परजळतलो. बरी तुमचो उसवाट परजळतलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले. गाय बेगीनच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. ते महिमेन भरलात काही कोण म्हज्यान येयल्या महिमेन भरला देखून ते परजळतले न्ही. ब्युटी पार्लराक गेल्ल्या वरी देवाच्या महिमेन भरल्यात देखून ते. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां न्ही म्हजी आखय 92 वर्सांच्या प्रायर ती अंतरल्या रे तिच्या हांवें पळयला परजळ तिच्या तोंडार मुस्तांच्या तोंडार हांवें पळयला. हांव दुबय रिते दिवंक गेल्या वेळार तो भाव थंय हांव तो एवकरिस्टीक मिनिस्टर जावन आसलो. ते आदिवासी सीडी ताजे खातीर हांवें काडिल्ली ती हांवें पयशे दिला म्हजो सोयरो तें मागीर कळिल्लें. पूण ताजें मोर्न येयलें दुबय तावन हांगा बचपन येयलें आनी हांव गेल्लो थंय मोर्नाक गेल्लो मिसाच्या बलिदानांत. ताजें तोंड परजळटलें सुमार दिसा उपरांत काडिल्लो. हांवें जायत्यांची मुखां पळयल्यांत. आतां मेल्ल्या उपरांत ती तोंडां परजळाचें जाल्यार त्या कुडीन जीव ना आत्मय ना कांय ना वय महिमेन तूं भरलाय तर भाव भयणीनो तो परजळ तुजेर दिसून येता. व्हडले भाव विजयान दिली न्ही बरी शिकोवन. तुजे थंय राग आसा हगे आसा मसूर आसा जिद्द आसा पारीकपण आसा कुसाडे आसा तुजें तोंड दाखयता. ती तोंडूच दाखयता. भितर उजवाड आसा तर भायर देखून जेजू म्हणलें न्ही कितें पेटोवन कळशे बांदा दिवो पेटोवन कळशे बांदा दवरल्यार कितें दिसता तुमकां काळोख दिसता. दिवटो नेर दवरल्यार तशें तुमचो उजवाड कितें जावं दी वाच ती मॅथ्यू 5:15-16 15-16 मॅथ्यू 5:15-16 कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटो नेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड तुमचो परजळ मनशा मुखार परजळू. गमयजे आनी एलिया महिमेवंत जाल्यार देखून ते परजळटात. पूण हे एक रेड्या मादनी 2 आसात. आतां बेजार करनाका ते म्हाका माफ करतात कित्याक म्हळ्यार ते रेडेत आतां परजळटा सरकार. पवित्र आत्मा भरल्या उपरांत देवाचे उतर परगट करन सोम्याक साक्षांची येयल्या उपरांत आतां परजळटा. पूण त्या दीस एक जण परजळता आनी एक रेडे. आतां तुमी म्हणूंक आतां फादर तुमकां गंडीत बोगसूंचे ना बरें येयलां थंय कितें म्हणून ते महिमेन बरोवन परजळतले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो. आनी मात्र न्ही तो संवसार सांडून आयिल्ल्या उपरांत बापाची मांडावळ तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशयांत ते उलोवन आसात. हाज्या पयलीं तांकां धाडिल्लें कित्याक म्हजेक धाडलो कित्याक देवाच्या परजेक गुलामपणांतले सोडून हाडूंक इल्ल्याक धाडलो कित्याक प्रवादी जावन इस्रायल परजेक देवाचो संदेश ते धाडटा दिवन तांकां सारक्या वाटेन चलोवंक वय मू. आतां जेजूक धाडला कित्याक ताची योजना संपूर्ण काय पावोंक. देखून ताच्या निर्गमना वरवीं आगमना निर्गमना कळटा तुमकां. आगमना म्हळ्यार कितें एरायवल निर्गमना संवसारांत निर्गमनाच्या वेळार देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले. खाली जेजूनी हाज्या पयलीं ते भागीदार जाल्या ते तयार करूंक देवाचे राज संवसारांत हाडच्या कामांत त्या विशयान उलयतले. आतां हेणे पेद्रू ऐका हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती लाद्रू नितेन पिकल्ले आंबे पिकल्ले
ಕಾಲೆ ಆಂಬೆ ಪಿಕ್ಕಲ್ಲೆ ನೀದೇನ್ ಪಿಕ್ಕಲ್ಲೆ ನೀದೇನ್ ಪಿಕ್ಕಲ್ಲೆ ಗಾಢ ನಿದ್ರೆ ಗಾಢ ನಿದ್ರೆ ಜಸ್ಟ್ ಮನೆ ಅಂತೈತಿ ಜಿಜು ಮಗ್ತಾನೆ ಏನಿದು ಅಂತ ಅಸಲು आणि चिंते नाकात निद्रल्या वेळा तांकां सोपान पडलें दर्शन मेळिल्लें म्हण चिंते नाकात रुपांतर जाल्लें निद्रल्या उठ्ठताना तांकां कितें पळोवंक मेळटा पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी तूं न्हिदेंतलो उठिल्ल्या वेळार पाताक म्हणल्यार न्हिदेंतलो उठिल्ल्या वेळार कोठेपण म्हणल्यार न्हिदेंतलो उठिल्ल्या वेळार हे अंधकार म्हणल्यार न्हिदेंतलो उठिल्ल्या वेळार सर ताच्या वायटांतलो वायट म्हणल्यार न्हिदेंतलो उठिल्ल्या वेळार तूं देवाचो वैभव पळयताय देखीक रोमाघरां बरोवन आवस्व 13 ओळो 11 आतां न्हिदेंतलो उठचो वेळ म्हणटा सांप रोमाघरांक बरोवन ऐका हे सर्व चिंतना रोमन्स 13:11-13 हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा रात काबार जायत खंयची रात म्हणटा तो पातकाची वायटाची खोटेपणाची नालिसायेची सर ताच्या खोटेपणाची रात काबार जायत आयिल्ली आनी दीस उदेंवचो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया आनी उसवाडाची झुजा कवचां नेसया देखून आज उठोंक जाय जागे जाया जागृत रावा सांगू नये पेद्रूचे पयलें पत्र 5 आनी 8 कितें म्हणटा 1 Peter chapter 5 verse 8 जागे जाया आमकां हांगा दिता ऑर्डर जागे जाया थंय तो न्ही दिल्लो त्या दीस तो पेद्रू आतां सांगता जागो जाया म्हणून तो न्ही दिल्लो ऐका ना तुमकां समजना आतां सांगता कोण तुका ताका कळीत आसा न्हिदल्या वेळार ताणें वैभव पळोवंक ना परजळ पळोवंक ना रुपांतर जाल्लो पळोवंक ना देखून तो तुका आनी म्हाका आतां सांगता आतां बुदायली ताका कितें म्हणटा जागे जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार न्हिदेन घालता कोण तुमकां वैभव पळयनाशें करता कोण परजळ पळय मेळनाशें जोडिनाशें करता कोण मागणें करिनाशें करता कोण मागणें करतना जांबय हाडटा कोण दिमी घालतना दिंबेक घालूंक तुमच्या दोंपरांक दूख हाडटा कोण सभा रितीन भाव भयणी आमी गुंडायक वचना देखून आमचे कॉले म्हणटात फेरिफेरल म्हणून तोच पेद्रू आतां आपल्या खुद्द अनुभवान सांगता तुमी जागे जाया तुमी जागृत रावा नाजाल्यार तुमी न्हिदोन आसल्यार वो वैभव पळोवंक वो परजळ पळोवंक हे रुपांतर जाल्लें पळोवंक सर्गीच्या रासाचे गोट अशें उगडापे जाल्ले पळोवंक तुमी शकची नात म्हणटा आज आमी हर एकल्यानी देवाच्या उतराक कितले जागे जायचे आनी त्या दाळा मात तुका आनी म्हाका आमकां हें सकड उगडापें जाता आतां फाटी हाच्या शुभ वर्तमानेक पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगात उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो वेताना वसोंक नाका सोडोंक नाका दोंगर पुरासन आळसाय नाकुशी पूण जेजू सवें मोइजेक आनी एलियाक पळयतना आमचे दोळे उक्ते जाले न्हिदेंतले मात्र न्ही आत्मीक दोळे आनी मोइजे आनी एलिया हे उठले म्हणून हांचे मुखार आमी रावल्यार जायना म्हणून वसोंक तयार जातना पेद्रू कितें म्हणटा मेस्त्री आमी हांगा आसलेले बरे आमी 3 तंबू मारया एक तुका एक मोइजेक आनी एक एलियाक तेदा कितें म्हणटा मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन पेद्रू बावडो वेचमेत पावलो रे जेजूक सांगलें थंयसर रावया रे पेद्रू बावडो वेचमेत पावलो रे जेजूक सांगलें थंयसर रावया रे वेता काळोख जालो पावले गोड्या
वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान अंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत अंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवे जाले नेसन ताजे दोनकारां प्रसनितळ दोवे जाले नेसन ताजे दोनकारां प्रसनितळ पळय आतां कसलो त्याग करूंक सॅक्रिफायस करूंक ते तयार आसात आमी हांगास आसचें बरें आमी तीन तंबू मारया एक तुका जेजूक एक मोइजेक आनी एक एलियाक रुपांतर हांगा जावन संवसारांत रावंक ना भाव भयणीनो हांगा आमी समजून घेवंक आसा हें रुपांतर जातलें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या सर्गींच्या राजांत ओडल आयकल्लें आमी रुपांतर जातलें ही विनाशी कुडीन अविनाशी पण ह्या मरचे कुडीन अमरपण जोडची गरज म्हणून जेजू कितें म्हणटा अशें तो उलोवन आसतना ते साला दिताना तांचे कडेन उलोवन आसतना एक कुपान येवन तांचेर दंपान घालें कुप्पान तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुप्पांत रिगताना तुजें योजन न्ही ताचें योजन कितेंय पळोवन तूं योजन घाली नाका त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकता कोणाचो ताळो तवळ त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो हें जाणा जावचें गरजेचें संवसारांत आसतना ओ म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो ताका आयका तुमी रुपांतर जातल्यात ताचे सवय तुमचो एकवट जोडा तुमी रुपांतर जातल्यात ताची वाट तुमी चला तुमी रुपांतर जातल्यात देखून आज दुसरी वाटच ना तो एकलोस आनी कोणाक तुमी मोदें दवरलें जाल्यार तें रुपांतर जावन सर्गींच्या राजांत आमी बापा सवय पुता सवय आसूंक साध्य ना भाव भयणी देखून हांगा म्हणटा कोपान तांकां मोगाचो पूत ताकास आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे कोपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकास आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोख जालो पावलोय गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कोपान अंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत अंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत धवे जाले दोनकारां प्रसनितळ धवे जाले नेसन ताचे हांगा कसो जेजू रुपांतर जालो तेंचं दर्शन दानियेलान पळयलां आमी वाचता दानियेलाच्या बुकांत वचवर 7 आनी 9 ऐका त्याच दोवेन आसलेल्या त्या अजविशांत सर्गीच्या राजांत बापाची ते थंयसर पळय बापाक दाखयला या ते पिंत्रायला या आमकां समजा सारकें थंयसर बरयलां ऐका दानियल अवस्वर 7 आनी 9 हांव पळयत आसतना शिवासना एका जाग्यार दवरली आनी एक एकलो जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमाबरी धोवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जलत्या उज्या बरी कोण बसला सिंहासनाचेर कोण आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या राज करता सर्गार राज ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहा कोण बसला हे सावदीसो राय न्ही बी नाका कशें आमकां देवाचे उतर तयार करता पळया बाबा वचूंक जाय की नाका हे रावंक जाय देखून असलो अनुभव जोडिल्ले ते सकला येतात आनी पळयल्ले कितें करतात ते तेगी हो ताळो थमतस थंय जेजू एकलोच आसलो शिसांनी हो गूट सांबाळलो
आणि आपणे देखलेले संगती विशान ताणी कोणाक कितेंय सांगले ना. जेजू आसता पर्यंत सांगले ना, पण जेजू रुपांत काय म्हणटात सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत हें बरयलां कोणें, हें प्रगट केल्लें कोणें, सगळ्यांक कळीत केल्लें कोणें, शिसानींच. देखून हे रुपांतर जावन सगळींच्या राजांत त्या वैभवान तुका जिवंक जाय तर हाच्या दुसऱ्या वाचपांत फिलिपिकारां बरोवन सांपोल कितें सांगता ऐका. फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां 3:17 अवस्वर 4:1 पर्यंत ऐका. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतेल्यांची साल. आतां हांगा इतलें रुपांतर जेजू विशयांत आयकल्ल्या उपरांत जेजू बरी तुका म्हाका आमकां रुपांतर जाय जाल्यार ताणें सांगलें जाल्यार जेजूचो पाटलाव करा म्हणून. वय मू हांगा कितें म्हणटा तो, म्हजो पाटलाव करा. म्हजो पाटलाव करा म्हणटा तो. कित्याक हांगा फिलिपिकारां बरोवन तो म्हजो पाटलाव करा म्हणटा. कोरिंथकारां बरयल्ल्या वेळार ताणें कितें म्हणलां अवस्वर 11:1 1 Corinthians chapter 11:1 कोरिंथकारां बरयल्ल्या वेळार त्याच पावलान कितें म्हणलां ऐका. देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, देखून तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. कोणी क्रिस्ताचो खरो पाटलाव करता जाल्यार तुमी ताचो पाटलाव करियात. म्हणजे ताचें सांगता 7th गीताचें सांगता तुमी क्रिस्ताच्या एका वावरान तुमी आशेत आनी तो क्रिस्ताचो पाटलाव करिना जाल्यार बाबा ताच्या सांगता तुमी आसून शांत जावन शांती जावन कोणी जावन दी आमी जेजू आसल्या कडेन पावना. देखून हांव क्रिस्ताचो पाटलाव कितें म्हटलें देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशे तुमी म्हजो पाटलाव करा. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा. देखून हांगा पाटी आतां फिलिपिकारां बरोबर कितें म्हणटात अवस्वर 3:17 भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. हांवें कितें दिलां, देवाचें उतर दिलां. ती साल कोण आदारतात, देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण जियेतात, देवाक मानवाची जिणी कोण जियेतात. वडोल आमी सांगलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्या वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्या. देखून तांची साल हांगाय सांगता तेंत हांगा आसलें कितें सांगता. हांगा देवाचें उतर आयकून कोण तें मानून घेता त्या उतरा प्रमाणे चलता तांची साल. काल सांगला न्ही बाबा अंड्रुणी सांगलें हें मागीर हांवें ताचो उल्लेख केलो न्ही. भाव विक्रमा बरी भाव विक्रमाची साल हय ताका जेजूची वळख जाल्ल्या घडये येता न्हू येदोळ पर्यंत ताणें कांय वायट पळयल्लें ना, वायट उलयल्लें ना. वय मू बरी साल वय की न्ही. तरी आमी ताची साल आदारच्यान कांय सुख आसा गे. हांगा सांपावल तें सांगता हांवें शिकयलेल्यांची हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयले हांवें सबार पावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडोवन परत्यान तेंच सांगता. कितें सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी बरो दाखलो दिलो ओडोल बाबा रिक्सनान. हांगा मागण्याक येतल्या विशयांत आनी कोणी सांगता जाल्यार तें आयकता ना संतोश जाता न्ही. सबार जण क्रिस्ताच्या आपले साली वरवीं कुर्साचे क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. आमच्या साली वरवीं आज कुर्सायता आमी न्ही. आज कुरीस घरान दवरल्या वरवीं जेजूक आमी कुर्सायना. आमच्या साली वरवीं आमी कुर्सायता. आमच्या दिश्टी वरवीं, आमच्या वायट सवय वरवीं, आमच्या पातकां वरवीं, आमच्या जेजूक मानमनांतल्या जिविताद्वारे आज आमी जेजू कुर्सायता न्ही. खाली घरा कुरिसान दवरून ताका नमस्कार करचो. असले कुरीस लोकां मुखार दवरून ताका आमी कुर्सायता. देखून तो कितें म्हणटा जायत्यांक आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नास तांची अंत्यावस्था म्हणून. जर तर तुम्ही तशें जियेता नास तर तुमची अंत्यावस्था म्हणून येत. तांचे पोटच तांचो देव. पळयांनी कुडी खातीर पोटच तांचे खाली पोटाचे बुकता मोगो तान बागोंक इनामा कुडीच्यो गरजो तीर्सूंक पोटच तांचे देव. लजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बांदिनात. उलोवण्यात संवसारी वस्तू विशयांत खंयच्यो संगतीक ती मोल बांदिनात. तुवें आनी हांवें आमी मोल बांदिची खंयच्या संगतीक संवसारी संगतीक खंयचेच मोल बांदी नाकात. सांपोल एका जाग्यार म्हणटा कोयर म्हणून हो संवसार कितें कोयर.
देखून फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रां वचो 3 ओळ 1 आनी 2 कितें म्हणटा सर्गींच्या वस्तूंचेर तुमचें ध्यान दवरा गमन दवरा ऐका फिलिपियन्स कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 1 कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रां वचो 3 ओळ 1 आनी 2 क्रिस्ता सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्ता सांगता तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना कोलोसाकारांक बरोवन सांगता संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना पण हांगा कोणा विशयान तो सांगता फोटूस जाला तांचो देव आनी सर्गींच्या वस्तू गमन दिनासतना ती कितें करतात वाचती वळ 19वी वळगी नास तांची अंत्यवस्था म्हणयत तांचे पोटस तांचो देव लसोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात संसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बांदिना संसारी वस्तूंक ती मोल बांद आमी मोल बांदीच्यो सर्गींच्या वस्तू कितें मोल आदीक संसारी वस्तू की सर्गींच्यो वस्तू आतां देखून सांगा सा पॉल सांगता आनी देखून आमी संसाराचे नागरीक न्ही एका देशाचे नागरीक न्ही ह्या संसाराचे आमी गुलाम न्ही 20वी वळ आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तो येवचो आसा त्या सोडवून दरा सौम्य जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा आतां आमी वाट पळोवन आसा कित्याक वाट पळोवन आसा ते निमाणे सांगता 21वे वळींत ऐका सर्व वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले ताका आमी काल जायचे सर्वांनी ताका काल जायचे हर एका वस्तून ताका काल जायचे सर रस्त्यान ताका काल जायचे आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करून ती आपले महिमे बरीत कुडीच्या स्वरुपायेक तो हाडतलो कळलें गी येदोळपर्यंतची शिकोवन सारकी समजाली गी कितें करतलो तो ही आमची किरकोळ कूड रूपांतर कर ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरुपायेक महिमे बरीत कुडीक सरी करूंक म्हळ्यार कशें ताजें रूपांतर देखून तो आमी ताजें रूपांतर कितें म्हूण समजून घेतलें मुयजें रूपांतर जालां महिमेवंत जाल्यात एलिया महिमेवंत जाला वय मू देखून तिस कितें म्हणटा बास सरस्प्रदेवान आब्रामाक दिली ते सकट वाचूंक वचना हांव आतां तुजी संतत मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी परजळटे आतां नेकेत्रां न्ही असंत महिमेंत ताज्या रुपांतर जाल्ल्या बरी आब्रामा बरी कोण सरस्पराक विधेय रावता विश्वासी रावता ताजी संतत त्याच परी सरस्पराच्या त्या सर्गीच्या राजांत महिमे बरीत जावन रुपांतर जावन परजळटली नेकेत्रां बरी देखून रेवे बरी म्हणटाना कशी ती रेव दर्या तडीची लारां येवन येवन धुवन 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 कितें जाता नितळ जाता तशें देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या परजेक देवाचे उतार त्या लारांनी धुल्ल्या बरी रेवेक धुल्ल्या बरी तुका आनी म्हाका आमकां धुवन धुवन आमी नितळ जाल्ल्या वेळार त्या रेवे बरी आमी जाता संतत जावं पुरो आब्रामाची पूण पावता हांव सरकार आनी थंयसर परजळटले हांव आमी नेकेत्रां बरी देखून एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरां आमकां ती सदां जाणां जावंक आनी सोम्याच्या एकवटांत रावंक आनी ताजें जिवीत आमचें करूंक आनी त्या वरवीं त्या सर्गीच्या राजांत रुपांतर जावन ताज्या महिमेंत भागीदार जावंक देखून हेंच भाग जोडूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां आनीक चड आनी चड कृपा दिवन दी वाट दाखोवन दी आनी ताज्या उतरां आमकां नासले चड मिस्तर गुट सतां उगडापें करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुझ्या भावानो आणि भयणानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात तसलं जा म्हणून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या सर्गींच्या मंगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या रूपांतरा वरवीं
आम्ही एक दीस रूपांतर जावंक आसा आनी सगळ्यांच्या त्या महिमेंत तुजे स्वयं भागीदार जावंक आसा. देखून हें सत्य आज आमकां उगडापें केलां. देखून संवसारांत आसतनाच तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. फातकांतले आमकां सोडून चाक आमचो तारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैतवन पुना जिवन पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेन घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला. जेजू बाबा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता. जिवीत सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला मातसो मेज तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभे समजे देव पर जेसो तुज्या पता जेजू क्रिस्ता समे सोडवून दाम वळखल्या बावडटांचो आमचो बावट गट कर तिर कर. त्यास एकवटांत आमी जी शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्त तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खुवार मरे देवाचे मे संगती बागेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां म्हणटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूनरीची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले हांव बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें ना तर मरणांतलें सर ताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतलें दाळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेचक्याच्या आशांतलें मारेकारकाचे पिडेशिड्यांतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें तशें सर तिच्या अपायांतलें सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सुसणी काय
काय कुशल काय तशेंच लन्वी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे एने बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतली सूटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म थांबलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा फरमान तिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुमचे राज वर्सले ससनाच्या ससनाक शम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती शमी जेजू क्रिस्ता तुज्या कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यान क्यास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोल्याकेन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमासोरांचे पाप काडटात ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी जिवित म्हाका पावना पूण तुज्या कासून क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं Gesù mosso moga sosurio Gesù mosso shanti sodario Gesù mosso moga sosurio Gesù mosso shanti sodario Tace bari konina Tace sarko melsona Tace bari konina Tace sarko melsona Sadas mosu Paktine so Sadas mosu Paktine so Gesù mosso devaci शेळी Gesù मोजी दिसाची सावळी Gesù मोजो देवाची शेळी Gesù मोजे दिसाची सावळी ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणी सो सदांच म्हजो पातयेणी सो Gesù मोजो जिणयेचो उजवाड Gesù मोजो कोडींतलो उजवाड Gesù मोजो जिणयेचो उजवाड
जेजू म्हजो कुडींतलो उस्वास ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मिळसो ना ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मिळसो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो जेजू म्हजो सर्वांगो बरो जेजू म्हजो सदां काळिरो जेजू म्हजो सर्वांगो बरो जेजू म्हजो सदां काळिरो ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळसो ना ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळसो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो प्रार्थुया. बापा, ह्या संवसारांत आमी यात्रीक जावन आसा, पूण आमचो शेवट जावन आसा. खंयसर तूं आसा थंयसर आमी येवन पावच्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां वाट दाखयल्या. मागणें तुज्या उतरां मुखांतर कसलें जिवीत आमी जेज हे म्हण तुवें आमकां दाखयलां. देखून सदांच तें जिवीत जियोंक तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी कृपा मागता. आनी सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावन जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसांचेर हांगासर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर आमचे खातीर विनंती करतल्या सर भाव भयण्यां खातीर हांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार